इथे झेडपी इलेक्शन सो आणि खंयचो वाडो हो तुमच्या मडकय गांवांत जो प्रचार नमस्कार. करता? आज एक खूप बरो दीस नवदुर्गेच्या प्रकट सणान आज नवमी साजरी जाता. त्या प्रकट सणान नाल दवरून आज आमी मडकय मतदारसंघात जो वेलिंग प्रियोळ जिल्हा पंचायतीचो प्रचार आज आमी सुरवात करता पारांपय ह्या वाठारांतल्यान. आज उदंड असो प्रतिसाद सगळ्या गांवच्या नागरिकांचो आमकां मेळ्ळा. डोर टू डोर आमी जे आमचे एक सदांच प्रयत्न आसता आमच्या आमदाराच्या मार्गदर्शनान आमी गेली कित्येक वर्सां जेन्ना प्रचार करता हे घरा घरा वचून करता, डोर टू डोर करता. आणि अशा वेळार प्रत्येक मनशा पर्यंत प्रत्येक वोटर आसता त्याच्या पर्यंत आमी पावपाचो प्रयत्न करता. आणि ते केल्या उपरांत तांच्यो ज्यो कितें समस्या आसत किंवा तांचे जे विचार आसा ते आमकां जाणून घेवपाक मेळटा. आणि जेन्ना जो उमेदवार निवडून येता ते विचार तांचे जे कितें मनोकामना आसा ते पूर्ण करपाक सहकार्य जाता. आणि त्याच खातीर आज सगळ्या मडकयच्या वाठाराच्या लोकांक हांव धन्यवाद दिता. तांचो जो प्रतिसाद मेळ्ळा हातून एक दाखोवन दिता की आमच्या आमदारान गेली 25 वर्सां जी उदरगत केल्या, जे घराघरांत तांचो जो वापर आसा तो आज आमकां दिसून येता. कारण प्रत्येक घरांत जेन्ना आमी वता तेन्ना एक हास्य तोंडान आमचें स्वागत जाता. आणि तातूंतच दिसता की प्रत्येक मतदार हो खूश आसा आणि ते सगळे रुपांतर मताच्या माध्यमांतल्यान नक्कीच जातलें. आणि आमची जी कॅन्डिडेट आसा सो अदिती गावडे जे प्रियोळ वाठारांतली ती मोठ्या मताधिक्यान हांगा निवडून येतली हातून मात्तूय दुबाव ना. हिंगा तुमकां कॅम्पेन देखून करपाची गरज आसा कित्याक हो मडकय म्हणलेलो आसा तो दवलीकराचो गट. नक्कीच. पूण कितें आसता एक कॅम्पेनिंगच्या माध्यमांतल्यान जी कामां आमी करता किंवा जे लोकांचे विशय आसता आमच्या आमदारान सदांच आमकां सांगलां की लोकांचे विशय पयलीं जाणून घ्या आणि मागीर उदरगत करा. तांचो जो लोकसंपर्क आसता तो डेली म्हणजे जेन्ना ते घरांतल्यान भायर सरता तेन्ना घरांत जो कोण मनीस तांकां मेळपाक आयला ताका मेळ्ळ्या शिवाय ते केन्नाच घरांतल्यान भायर सरना. त्या खातीर तांकां भोंवपाची गरज पडना. पूण ते कित्याक? कारण ते 5 वर्सां अवेलेबल आसता. खूब जाणांक दिसता तो कित्याक भोंवना, पूण ताच्या फाटल्यान लोकांक खबर ना की तो डेली लोकांच्या संपर्कान आसता. जेन्ना जेन्ना गांवांत कसलीं फंक्शनां आसत ताका उपस्थिती लावन लोकांच्यो ज्यो कितें समस्या आसात त्यो जाणून घेता. आणि ताकाच लागून गेली कित्येक वर्सां जालीं मोठ्या मताधिक्यान हांगा आमचो आमदार निवडून येता. आणि त्याच धर्तीचेर जिल्हा पंचायत जी निवडणूक आसा तेय मताधिक्य जिल्हा पंचायत निवडणुकूय आमकां मेळटलें हातून मात्तूय दुबाव ना. ज्या भाशेन तुमचे रस्ते दिसता, ज्या भाशेन तुमी कामां केल्या, लोक तुमकां आनी कितें सांगता कामां उरल्या म्हणून वो कामां जाल्लेली आसा. डेव्हलपमेंट हो कंटिन्युअस प्रोसेस. पूण तरी सुद्दां ह्या 3 वर्सांत जी उदरगत जाल्या ती न भूतो न भविष्यती. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा जे अंडरग्रावंड केबलिंग गोंयभर जालां तेंच मडकय वाठारांत सुद्दां मोठ्या धर्तीचेर जालां. आनी एक पावल फुडें मारून बाकी कडेन जशें HT लायन जाल्या हांगा LT लायन सुद्दां प्रत्येकाच्या घरांत पावन जी एक क्वॉलिटी इलेक्ट्रिसिटी जाय ती हांगा उपलब्ध जाल्या. त्या खातीर लोकांच्यो ज्यो मूलभूत सुविधा आसा ह्यो नक्कीच पुराय जाल्या. त्या भायर प्रत्येकाच्यो काही पर्सनल विशय आसता त्योय पुराय करपाचो आमचो सदांच प्रयत्न आसता. इज मितील द फ्युचर फेस ऑफ MGP हियर बिकॉज आमी पळयलां की तुमी भोंवता आतां घराघरांनी लोकांक मेळटात, तुमी दाखयता तेंचे विचार आयकोन घेता सगळे घालून. हांव गेले आतां 2 टर्म 2017नूय प्रत्येक दारादारांत उरलो, 2022नूय तेन्ना आमचे MLAचें इलेक्शन जालें तेन्नाय दारादारांत सगळें बाय हार्ट जाणा तूं आतां, तूं रेडी आहा? सगळ्या लोकांचो संपर्क नक्कीच आसा. आणि लोकांचो आशिर्वाद सगळ्यांचो जर लाभलो जाल्यार नक्कीच मुखार जेन्ना संदी येतली तेन्ना ती निभावपाचो प्रयत्न आसतलो. तूं रेडी आसा तर? पळय तशें म्हटल्यार जेन्ना संदी येतली म्हटल्यार आमच्या तूं रेडी आहा? उपलब्ध जाता. आज आमचो आमदार सक्रीय आसा, बरें काम करता. नक्कीच फुडें जेन्ना संदी येतली तेन्ना लोकांचो सगळ्यांचो विचार घेवन लोकांचो आशिर्वाद घेवन जे कितें तेन्ना सिच्युएशन आसतलें तेन्ना ते निभावपाचो प्रयत्न. पूण संदी आयज नाल्यार फाल्यां तुका येतली, तूं रेडी आसा? पळय रेडी प्रत्येक तुमी आतां सांगला संदी येतली म्हणून. तेन्ना रेडी हो प्रत्येक मनीस एकदम लोकां मुखार तसो येवन हांव गेली 10 वर्सां जालीं लोकांच्या मदीं आसा. लोकांचे जे सुखदुख्खान आमी सगळे हांवूच न्ही प्रत्येक आज आमचे बरोबर जिल्हा पंचायत मेंबर दामोदर नायक आसा, आमचे MGPचे
ट्रेजरर बाबनंद नायक आसा, सरपंच विशांत, तशेंच पुणेचे सरपंच सर्वेश, सगळे आमचे माजी सरपंच पंच सगळे हांगा उपस्थित आसा. आनी प्रत्येक जाणाचो एक ध्येय आसता की आमच्या आमदारान जें काम आसा किंवा जें मार्गदर्शन प्रत्येकाक लाभता ताजो उपयोग लोकांक जावचो आनी तेंच काम आमी मुखार व्हरपाक प्रयत्न करता. ओके, जे भाशेन तुमकां तिकेट मेळिल्ली आसा, आयज तुमी हिंगा घराघरांनी भोंवता, कसो आसा प्रचार तुमचो? वेलिंग पिवळचो आमी जवळ जवळ पूर्ण केल्लो आसा. मडकय मतदारसंघान हांव आतां नवीन भोंवता, पूण हे सगळ्यांक पळोवन दिसता फुडें कितें तरी बरें जावपाचें आसा. बरें जावपाचें सामकें जिखलें तूं आतां. ओके, आनंद आनंद, जेन्ना MGPक 3 सिटां दिल्या, हितूंतलें हे एक सीट आसा, कशें आसा MGPचें हिंगा प्रचार? ओ तुमकां प्रचार करपाची गरजूच ना हिंगा? बरोबर आसा. पळय सद्या गोंयांत झेडपीचे इलेक्शनाचें वारें चालू आसा आनी त्या संदर्भान आमचो गांवागांवांनी प्रचार चालू आसा. मागो पक्षाची आनी BJPचें युती आसा. नॉर्थान BJPन 25 सीट दवरल्यात आनी सावथाक 18 दिला, म्हणजे टोटल 43 सिटांचेर आमी इलेक्शनाक वयता. नॉर्थान आमकां एक मांद्रे सीट मेळ्ळा झेडपी, आनी सावथ गोवान आमकां केवळा, कवळें आनी वेलिंग प्रियोळ. तशें पळोवपाक गेल्यार आमी खूब हॅप्पी आसा ते 3 सीट मेळ्ळा तेजेर. आनी हे 3 सीट आमी मोठ्या मताधिक्यान एकल्याच हितून दुबावना, कारण मडकय तुमी जंय म्हणलां तशें मडकय वाठारांत जें आमच्या आमदाराचें कार्य आसा त्या कार्याक लागून हे सिटांचेर तर तूं दुबाव धरपाचोच ना. आनी तिसरोय सीट म्हणटा तो खूबच मतांनी येतलो. जशें फाटले फावट आमचो जो दामोदर नायक येयल्लो ह्या वाठारांचो वेलिंग प्रियोळ, तेचे पेक्षा कितलेशे मताधिक्य चड मेळटले हितून मात्तूय दुबाव आसपाना. थँक्यू.